सालिगांवचो जो रोड आसा हो म्हाका कोणें सांगपाची गरज ना. आमी ते कंटिन्यू मॉनिटर करता आनी हांवें ते तुमकां उतारूय दिलेलें. आमचो वॉटर मिक्सिंग प्लांट रेडी आसा. वॉटर मिक्सिंग प्लांट आमी आतां पावस आसतना आमी घालूंक जाता थंय. कोणें तरी थंय धरणो दिता आनी कितें तांकां तरी कळपाक जाय की पावस चालू आसतना घालूंक जावचो ना. आमी लोकांक अश्योर केला. ते लेवलिंगूय आमी जाता तितलें करता. थंय जेसीबी दवरल्या. आतां जर तुमी पळयलो जाल्यार म्हणजे कंटिन्यू ते होंको पडलो रोखडेंच थंय माती घालता ते पुरयता हें करून. सो फर्स्ट वीक ऑफ सप्टेंबर आमी प्लांट रेडी दवरला. आमी मातशें वत पडलें जाल्यार आमी तो करपाक स्टार्ट करतले. पळय आयज हांवें तो व्हरून थंय घातलो कॉन्क्रीट आनी वॉटर मिक्सिंग आनी फाल्यां जर तो पावसाक लागून गेलो जाल्यार हेच लोक आसतले फुडें की हांवें पावसान घातलो आनी रोड गेलो म्हणून. सो हेका लागून हांव सांगता की हांव रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता आनी रिस्पॉन्सिबली सांगता की हांव आनी पंचायत मॉनिटर करता आनी रोडूय बेगितल्या बेगीन जातलो. ऑलरेडी तो म्हणजे वॉटर मिक्सिंग प्लांट रेडी करून आमी ते लेबर सुद्दां आसा ते सुद्दां हाडून सगळे रेडी करून दवरलेले आसा. सो आयज 8 दिसांच्या भितर जावचो ना जाल्यार आमी धरणो दितलो जाल्यार 10 दिसांच्या भितर धरणो हें करतलो जाल्यार वता म्हणटा ते क्रिटिक्स आसा तांकां उलयत रावनी. हांव एकूच म्हाजें काम कितें आसा हांव करीत रावता आनी ओगी रावन हांव काम करीत आयिल्लो आसा. आनी हांवें कितले प्रोजेक्ट केला आनी कितें केला पळय हेजो रिपोर्ट कार्ड हांव तुमकां 5 वर्साच्या एंडाक कितें आसा तें दिता. कांयच काम जावना कांयच काम जावना लोकांक खबर आसा कितलें काम जालें कॉन्स्टिट्युएन्सीचें आनी तुमकांय खबर आसा कित्याक एवरी टायम तुमी येता इनोग्रेशनाक कितें आसा तुमी पळयतात. तो रिपोर्ट कार्ड आसा आमी कितलीं कामां केला कितें आसा ती इलेक्शनाच्या टायमार तुमचे कडेन पावतलें.